हावजिंग बोर्ड घोगळ हांगाच्या मशिदी भायर जाल्ल्या खून प्रकरणात 3 आरोपींक जामीन मेळ्ळ्या। जामीन अटीचो एक भाग म्हणून तांकां मशिदीच्या आवारांत भितर सरपाक वा मशिदीच्या परिसरांत आनी लागसार भोंवपाक बंदी घातल्या। 31 जानेवारीक जाल्ल्या घोगळ मशिदी एकल्याचो खून जाल्ल्यान 8 जाणांक अटक केल्ले। त्यांची आयज सुनावणी जाली आणि तातूंतले 3 जाणांक बेल मेळ्ळ्या। त्याची जामीन अटीचो एक भाग म्हणून तांकां मशिदीच्या आवारांत भितर सरपाक वा मशिदीच्या परिसरांत आनी लागसार भोंवपाक बंदी घाल्या, अशें तांच्या वकिलान सांगले। 31 ऑफ जानेवारी ज्या दिसाक एक मर्डर केस रजिस्टर जाली फातोर्डा पुलीस स्टेशन। ही हावजिंग बोर्ड जी मस्जिद आसा त्या मस्जिदीक एक मर्डर जाल्लो, जेणे करून एक 8 एक्यूज अरेस्ट जाल्ले आनी 2 जाण एंटिसिपेटरी घातलेली। सो तातूंत भितरल्या 8 आमी 3 जाणां आमी बेल फायल केली, ती आयज आमची सेशन्स कोर्ट DJ1 ग्रांट केल्या। शुअरिटी 2 शुअरिटी 25-25 अशे 2 लोकल शुअरिटी कोर्टान मागल्यात आनी तेच बरोबर अशी ऑर्डर पास केल्या की कंडिशन आसा की त्या विसिनिटीक म्हणल्यार मस्जिदच्या भितर किंवा आडे कडेन तेणी दिसपाक जायना, अशी ऑर्डर पास जाली। उबेदुल्ला मागीर आलम आनी दुसरो सय्यद लतीफ ह्या 3 जे एप्लिकंट आशिल्ले आनी जे उरलेले 8 जाणां त्यांचेर मर्डर चार्जीस आशिल्ले, प्लस क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी। जे दिसा हो इन्सिडेंट जाला स्पेशली आमचे जे क्लायंट्स आसात म्हणल्यार जे एप्लिकंट्स आसा जेची आमी बेल फायल केल्ली तेंचेर क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी लायिल्ली प्लस मर्डर चार्जीस आशिल्ले। फ्रायडे नमाज जाल्ल्या कारणान त्या दिसा आमी मस्जिदी गेल्ले, आमचे क्लायंट त्या दिसा मस्जिदी आशिल्ले आनी फ्रायडेच्या दिसाक मस्जिदीच्या भायर हो इन्सिडेंट जाल्लो, जेणे करून अशें पोर्ट्रे जाल्लें की आमी त्या क्रायमाक म्हळ्यार त्या मर्डर केसी आमी इन्वॉल्व आसा अशें कांय ना। एवरी फ्रायडे आमचे क्लायंट आमचे एप्लिकंट थंय आसतात, कारण फ्रायडे नमाज म्हळ्यार सगळे थंय आसतात म्हणून ते मस्जिदी भितर प्रेजेंट आसले। हे आमी आर्ग्युमेंट केल्ले आनी आर्ग्युमेंटाचेर ऑर्डर पास जाली आनी बेल ग्रांट जाली।